तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. म्हजे बरोबर हांगा उपस्थित आमचो पार्टीचो सेक्रेटरी बाब सर्वानंद भगत, साऊथ गोंयचो आमचो अध्यक्ष प्रभाकर गांवकार, ताणें तुमचे सगळ्यांचें स्वागत केलां. आयची पत्रकार परिशद जी आसा ती मोदीच्या सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाता आनीक थर्ड इयर टर्माची 1 वर्स पुराय जाता आनी म्हणून ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत ह्या सरकाराचे जे अचिवमेंट्स आसात, सरकाराचे जे कॉन्ट्रिब्युशन आसा हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर म्हणून आयची पत्रकार परिशद आसा. सगळ्यांक खबर आसा की नरेंद्र मोदी फाटल्या 11 वर्सां भितर एक आमच्या सगळ्यांचो मायंडसेट जो आसा तो मायंडसेट बदललो. एक मायंडसेट असो आशिल्लो की हे आमचें शक्य ना, हें जावप शक्य ना, हें करप शक्य ना, हें जातलें काय ना अशे प्रश्न सामान्य मनशाच्या तकलेन येताले आनी गव्हर्नन्स म्हणटा तो पॅरलायज जालो. आनी हो गव्हर्नन्स पॅरलायज जाल्लो गव्हर्नन्स जो आसा तातूंतल्यान हो मायंडसेट बदलून हें जावप शक्य आसा, हें करप शक्य आसा, हें जातलें अशा पद्दतीचो एक मायंडसेट सगळ्या लोकांचो 140 कोटी जनतेचो जर कोणी केला आसत जाल्यार नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर हांणी फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लो आसा. आनी हे सगळ्यांक व्हडलें अचिवमेंट आसा. आनी म्हणून वेगवेगळ्या स्तराचेर जो आमी सगळो डेव्हलपमेंट पळयतात, कामां पळयतात, पीपल सेंट्रीक गव्हर्नन्स पळयतात, ह्या सगळ्याचो जर कारण कितें आसत जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकाराचे फाटल्या 11 वर्साचे हे सगळ्यांत व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. आयज जेन्ना आमी म्हणटात की 2047 विकसीत भारत जातलो, तो विकसीत भारत करपा खातीर जे प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय ते प्रत्येक स्पियरान जाय, प्रत्येक क्षेत्रा भितर जाय आनी ते जे जाय तेजे खातीरचें एक मायंडसेट तयार करपाचें काम जें आसा नरेंद्र मोदीन केलें आनी तेका लागून आमी पळयतात की इन्फ्रास्ट्रक्चरा पासून सेक्युरिटी पर्यंत, फार्मर्सा पासून ते फिशरमॅना पर्यंत आनी त्याच बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चरा पासून ते इंटरनेटा पर्यंत ह्या सगळ्या गजालींनी खरें म्हणजे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जें आसा तें काम केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आनी ही जी स्पीड आसा ही स्पीड फाटल्या आमी जे पळयतात ती स्पीड खूब जबरदस्त तरेन हे फुडें वता आसतना म्हणून एक लोकांचो विश्वास आसा की 2047 निश्चितपणान इंडिया एक विकसीत भारत म्हणून हो देश उबो रावतलो, हातून मातूय दुबाव ना. हें सगळें करता आसतना आमी जे पळयलें ते म्हणजे सगळ्यांत व्हडलो भर जो आसा तो म्हणजे टॅक्नॉलॉजीचेर दिल्लो आसा. आनी म्हणून हे सगळ्यांत जर लक्षांत येतलें जाल्यार आतां आमी पीन कोड वापरतात पूण आतां डीजी पीन आयल्या. सो डीजी पिनाचो जो कन्सेप्ट आसा तो प्रत्यक्षान हाडपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलें आनी म्हणून तुमचें एक्चुअल लोकेशन कितें आसा तें तुमी जर रजिस्टर करात जाल्यार तुमकां त्या पद्दतीची डिलिव्हरी सिस्टम तयार करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलां. 5G आसतलें, इंटरनेट आसतलें, सॅटलायट आसतलें, हे सगळे जे वेगवेगळी माध्यमां आसात टॅक्नॉलॉजीची, ह्या टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमाचेर सरकारान तर काम केलांच. इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या संबंधान हांवें सांगपाची गरज ना, गोंयकार तेजो सगळो अनुभव घेतात. रस्ते आसतले, पूल आसतले, हातून फाटल्या गोंयांक अनप्रेसिडेंटेड अशा पद्दतीची मदत जर फाटल्या ह्या 11 वर्सां भितर जर कोणी केल्ली आसत जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ही केल्या. आनी हेचो अनुभव जो आसा तो एक्सपिरियन्स जो आसा तो आमी सगळे गोंयकार जे आसात ते सगळो तेजो घेतात. शेतकऱ्यांच्या बाबतींत वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान हें सरकारान केल्लें काम जें आसा म्हणजे किसान सन्मान येवजण आसतली, गोंय शेतकऱ्यांक सादारणपणान तांकां वर्साक 6,000 रुपया दिवपाक जाय. हेचो बेनिफीट सादारण ह्या देशांतले 7 कोटीच्या वयर शेतकार जे आसात हेचो सगळ्यांचो अनुभव घेता. गोंया भितर सुद्दां अशे शेतकार आसात की जेंचे पर्यंत ही स्कीम जी आसा ही पावता, जेका डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर म्हणटात. वेगवेगळे स्किमी आसात ज्यो डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जो आसा तो सामान्य मनशा कडेन पावपा खातीर जो सरकारान यत्न केलो. पयलीं तेजी जी आसा ती तेजी सुरवातीक लोकांक प्रश्न पडटालो की हें खरेंच घडूंक शकता काय कितें. पूण जेन्ना किसान सन्मान येवजण आसतली, बाकीच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो स्किमीच्या माध्यमांतल्यान सरकारान हो बेनिफीट जो आसा तो सामान्य मनशा पर्यंत पावपाचें काम ह्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक नदरेक येता. पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स आनी जेन्ना राजकारण म्हणटात तेन्ना राजकारणा भितर परफॉर्मन्साचो एक टायम असो आशिल्लो की काँग्रेस पार्टी आसतना परफॉर्मन्स नांवाचो विशय नाशिल्लो. गजाल अशी आशिल्ली की प्रत्येकान आपल्या पद्दतीन राजकारण करचें पूण तेका पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स ह्या अशा पद्दतीन त्या सगळ्या राजकारणाक एक नवो हें दिवपाचें काम जर कोणी केल्लें आसत जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आनी म्हणून अकाउंटेबिलिटी जी आसा ती लोकां पर्यंत पावोवपाची, लोकां कडेन आमी अकाउंटेबल आसात. वी हॅव टू परफॉर्म, वी हॅव टू गव्हर्न, वी हॅव टू
वी हॅव टू आन्सर द पीपल. हे जे आसा एका अर्थान हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाचें काम जे आसा हे फाटल्या 11 वर्सां भितर नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलां हें आमकां सगळ्यांक लक्षात येता. आनी एक गजाल जी आसा ती म्हणजे आमी सगळ्यांनी पळयलें की डेव्हलपमेंट जो आसा हो डेव्हलपमेंट कसो आसा तो डेव्हलपमेंट फक्त रस्ते केले हे केले अशें ना. जाल्यार रस्ते करता आसतना सुद्दां तातूंत खरोच फुडलो 20 वर्सांचो 25 वर्सांचो 30 वर्सांचो 50 वर्सांचो विचार करून हेचो एक हें केल्लें आसा. आनी म्हणून गोंया भितर सुद्दां जेन्ना आमी पळयतात की पूल जाले आनी कितें जालें सांगपा खातीर आसा पूण प्रत्यक्षात गोंयचो सगळो फुडल्या हेचो विचार करून ही गोंयांत नेमकी गरज कितें आसा ह्याचो अभ्यास करूनच खरें म्हणजे हे सगळे डेव्हलपमेंटाचे स्कीमी हे जाल्ले आसा. ह्या देशा भितर आमी जर पळयत जाल्यार नॉर्थ इस्टाक खूब जाण लोक वतात, आमचे गोंयकार सुद्दां वतात, अरुणाचल प्रदेश वता, मिझोराम वता, मणिपूर वता. पयलीं थंय वचप कठीण आशिल्लें. हेजें कारण आशिल्लें की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, रस्ते ना, अशी परिस्थिती आशिल्ली. पूण फाटल्या 11 वर्सां भितर हे सगळें बदललां आनी थंय सहजपणान आमी गाडी जरी आसा तर ती गाडी घेवन सुद्दां आमी आयज थंय वचपाक शकता अशी परिस्थिती जाली. हेचें कारण म्हणजे हो जो डेव्हलपमेंट आसा हो डेव्हलपमेंट फक्त डेव्हलपमेंट न्ही जाल्यार हो डेव्हलपमेंटांतल्यान ट्रान्सफॉर्मेशन आनी ट्रान्सफॉर्मेशनांतल्यान एका अर्थान थंय ते करपा खातीरचे नवे नवे इनोव्हेशन जे आसा हे करपाचें काम सरकारान जें आसा हे फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षात येता. आयज आमी पळयतात की भारत स्कीम आसा कितलो फायदो हो सगळ्या लोकांक जाता हे आमी पळयतात. गोंयांत तर स्वाभावीकपणान ही स्कीम आमच्या सरकारान पयलीं पासून चालूच केल्ली आसा वेगळ्या नांवान. पूण तरी सुद्दां देशभरा भितर ह्या माध्यमांतल्यान सुद्दां गोंयकार सगळ्या लोकांक आयुष्मान भारत स्किमीच्या माध्यमांतल्यान सरकार सगळे कडेन पावल्लो आसा. एक तेंप असो आशिल्लो की इंडिया हो इम्पोर्ट करपी देश म्हणून इंडियाची वळख आशिल्ली. पूण आयज एक्सपोर्टाच्या हातूंत सुद्दां मोबायल आसतलो तेजे पासून बाकीच्यो गजाली आसतल्यो ह्यो एक्सपोर्ट करपाचें काम आयज देशाची आमची ताकद इतली वाडल्या की आमी सगळे जाण हे एक्सपोर्ट करतात. आनी म्हाका दिसता की ही एका अर्थान डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें आसा जाल्यार डेव्हलपमेंट म्हणजे सामान्य मनशाचो इन्वॉल्वमेंट करून आसा आनी तातूंतल्यान जॉब ग्रोथ तातूंत जॉब्स तयार जातले तातूंत ग्रोथ जातलो जाल्यार तेजे खातीर ह्यो सगळे एक्सपोर्ट देशाक फक्त इम्पोर्ट करपी देश न्ही जाल्यार एक्सपोर्ट करपी देश म्हणून सुद्दां वळख जी आसा ही नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर दिल्ली हें आमकां सगळ्यांक लक्षात येता. आनी म्हणून आमी पळयतात की कॅनडाक जेन्ना आयज समीट जावपाचो आसा त्या समिटा भितर आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी थंय येवपाक जाय वा आग्रह थंयच्या लिडरशिपीचो आसा. हेचें कारण कितें आसा जाल्यार आमची फास्टेस्ट ग्रोईंग इकॉनॉमी म्हणून आमी आयज सगळ्या जगा मुखार आयिल्ले आसा आनी कांय वर्सां भितर आमी सगळे जाण जगांतली चवथी इकॉनॉमी जावपाचे आसा. सो फर्स्ट फोर्थ इकॉनॉमी पयल्या रँका भितर पयली चवथी इकॉनॉमी जी आसा ती गोंयची आमच्या देशाची जावपाची आसा. आनी म्हणून आमच्या देशा कडेन आमच्या लिडरशिपी कडेन पळोवपाचो जगाचो जी नदर आसा आनी दृश्टिकोन जो आसा एक व्हडलो फरक हो सगळ्यांक आमकां लक्षात येता. हेचें कारण जें आसा तें फाटल्या 11 वर्सांत जाल्लें काम हो जें सगळें काम आसा हेचो एक परिणाम म्हणून हे सगळे गजाली आमकां जे आसा ते लक्षात येता. एक आमी पळयलें की जशें हांवें म्हटलें की वेगवेगळे ह्या आसात पूण त्याच बरोबर एक सेक्युअर्ड देश फाटल्या 11 वर्सां भितर ह्या देशान नरेंद्र मोदीच्या सरकारान सगळ्यांक आमकां दिल्लो आसा. आयज आमचो गोंयकार मनीस किंवा आमच्या देशांतलो खंयचोय मनीस भायर जर वतलो जाल्यार सुद्दां तेजे कडेन पळोवपाची नदर बदलल्या, तेजे काय रिस्पेक्टान पळयलें वता. आयज आमी पळयलें की ऑपरेशन सिंदूर जालें, हेच्या पयलींच्या बाकीच्यो गजाली आसात पूण ऑपरेशन पयर सिंदूर जालें. सगळ्या जनतेक दिसतालें पहलगामाक जाल्लो इन्सिडंट जो आसा त्याच्या संबंधान सरकार कारवाय निश्चितपणान करतलो. ही पयलींच्या लिडरशिपी कडल्यान अपेक्षा नाशिल्ली पूण ह्या लिडरशिपी कडल्यान अपेक्षा आशिल्ली. हेचें कारण म्हणजे की नरेंद्र मोदीच्या सरकाराचेर लोकांचो आशिल्लो विश्वास. आनी म्हणून जे कॅम्प्स आसा टेररिस्ट कॅम्प आसा ते टार्गेट तर केलेच पूण ते टार्गेट केल्या बरोबर सुद्दां त्याचो आयज देशान सांगला डिक्लेअर केला की हे नवें नॉर्मल आसा, दिस इज अ न्यू नॉर्मल. आनी न्यू नॉर्मल ह्या नदरेंतल्यान की आमच्या देशा कडेन जर कोणी वाकड्या नदरेंतल्यान जर पळयतलो जाल्यार तेजे कडेन सुद्दां त्याच भाशेन ताका जाप दिवपाची ताकद आयज भारता कडेन आसा ह्या आमच्या सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा. आनी म्हणून एक आमी जर पळयत जाल्यार आमचें डिफेन्स सिस्टीम जी आसा पयलीं आमी कितें आशिल्लें की आमी मोठ्या प्रमाणाचेर इम्पोर्टूय करताले पूण आयज एक्सपोर्ट सुद्दां आमी जें प्रोडक्शन हांगा करता हें प्रोडक्शन सुद्दां भायल्या देशांनी सुद्दां पावोवपाचें काम जें आसा तें आमच्या सरकारान केलां कारण एक्सपोर्टूय त्याच संबंधान त्याच पद्दतीन वाडिल्लो आसा. ह्या नवें न्यू नॉर्मलाचो जेन्ना आमी विचार करतात ऑपरेशन सिंदुराच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना विचार करतात तेन्ना एक गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की आयज आमची हें कशें जालां
की जेन्ना हांगासर जेन्ना ऑपरेशन सिंदूर जालें तेन्ना टार्गेट करपा खातीर वापरलेली जी सगळी इन्स्ट्रुमेंट्स आशिल्ले ते भारतान तयार केल्ले आशिल्ले आनी म्हणून तेका जर आमी एका वेगळ्या पद्दतीन जर म्हणत जाल्यार मेड इन इंडिया, टेस्टेड इन पाकिस्तान आनी ट्रस्टेड वर्ल्ड वायड अशें एक तेजो फ्रिजिओलॉजी खरें म्हणजे आमी सगळ्यांक करपाक शकता. ही जी गजाल भारतान केली, पाकिस्तानान टेस्ट केल्या आनी जगान ती आयज मान्य केल्ली आसा. कारण आयज सगळें जग सुद्दां त्याच पद्दतीन पळयता की भारतान जे गजाली पयर जे ऑपरेशन सिंदूर इतलें स्विफ्टली केलें की अशा पद्दतीन खरें म्हणजे हेचे पयलीं केन्नाच घडून नाशिल्लें आनी हें भारतान सहजपणान करून दाखयल्लें आसा. ही एक नवी ताकद भारताची ह्या निमतान सगळ्या देशभर जगभरा भितर जाल्ली आमकां सगळ्यांक पळयता. आनी म्हणून आमचो ह्या संबंदांतलो एप्रोच कितें आसा, सरकारान नेमकें कितें केलें, सरकार नेमकें कितें करपाक सोदता, सेक्युरिटीच्या नदरेंतल्यान पाकिस्तानाचे कडेन सरकाराचो पळोवपाचो दृश्टिकोन कितें आसा हें सांगपा खातीर म्हणून जी 7 डेलिगेशनां सगळ्या जगाचेर गेली त्या 7 डेलिगेशनांतल्या सगळ्या पक्षांचे लोक आशिल्ले, सगळ्या पक्षांचे खासदार आशिल्ले. हो एक नवो ट्रेंड खरें म्हणजे ह्या देशांत प्रायम मिनिस्टरान केला की जेन्ना देशाचो प्रश्न येता, जेन्ना नॅशनल इम्पॉर्टन्साच्यो गजाली येतात तेन्ना पक्ष आनी गजाली सगळ्यो वेगळ्यो, सगळे जाण आमी देशा खातीर एकठांय आसा. ही एक नवी मेसेज ही पयले फावट खरें म्हणजे ह्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टरान जगाक सगळ्यांक दिल्ली आसा. आनी म्हणून त्या निमतान जगभरांतल्यान तेजें एप्रिसिएशन जें आसा की बाबा भारताची ह्या सगळ्या कडेन पळोवपाची भुमिका कितें आसा आनी भारत कितें करपाक सोदता हें सगळें जगा कडेन पावोवपाचें काम हें ह्या निमतान ह्या डेलिगेशनान जें आसा हें सगळें जगभरा भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आमी ज्या आनी एका गजाली कडेन पळोवपाक जाय आनी ती गजाल म्हणजे करप्शना सारक्यो गजाली आसात. पयलीं अशें आशिल्लें की स्कॅम्स आशिल्ल्यो, करप्शनां आशिल्लें आनी अश्यो हजारांनी गजाली घडटाल्यो की जेका लागून सामान्य मनशाचो सरकारा वयलो विश्वास जो आसा तो उडिल्लो. पूण फाटल्या 11 वर्सां भितर आमी जर लक्षांत घेत जाल्यार आमकां लक्षांत येतलें की नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर तेज्या कारकिर्दीत अशा पद्दतीची खंयचीच गजाल घडूना की जेका लागून लोक बोट दाखोवपाक शकता की ह्या सरकारान घडला म्हणून. आनी म्हणून एक ट्रान्सपरंट गव्हर्नन्स, एक गव्हर्नन्स जो लोकां खातीर आसा अशा पद्दतीचें काम जें आसा हें नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें हें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. वेगवेगळे कामां जी जाली तातूंत म्हणजे जेन्ना आमी समाजा भितर सुद्दां बदल हे सरकारान केले, कितें केले आसतले बदल अशे जर प्रश्न आमी आमकां विचारले जाल्यार सुद्दां आमच्या लक्षांत येतले. 370 काश्मीराचो प्रश्न सोडोवपा खातीर म्हणून आर्टिकल 370 वतलो काय ना हो सामान्य मनशाक प्रश्न आशिल्लो. पूण आर्टिकल 370 तर गेलोच. पूण त्याच बरोबर पयर जेन्ना चेनाबच्या येदे व्हडलो ऐतिहासीक पूल जो चेनाब जालो थंयच्यान जेन्ना वंदे भारत ट्रेन धांवली तेन्ना लोकांक लक्षांत आयलें की जेन्ना फक्त आर्टिकल 370 हो इमोशनल इशू नाशिल्लो तर तो इमोशनल इशू जितलो आशिल्लो तितलो काडल्या उपरांत सुद्दां त्या काश्मीराच्या डेव्हलपमेंटा खातीर सरकारान केल्लें काम जर कितें आसत जाल्यार ते तो येदो व्हडलो काश्मीर टू जम्मू हो जो कनेक्ट करपी जो रूट आसा हो सरकारान स्थापन हे केल्लो आसा, लॉन्च केल्लो आसा. तेजे वयल्यान लोकांक लक्षांत येतलें आयज वंदे भारत ट्रेन्स आसात. सामान्य मनीस सुद्दां आयज कोणाकूय जर म्हणटलो बाबा तूं खंय वता जाल्यार आपूण ट्रेनीन वता म्हणटालो. पयलीं ट्रेनीन वचप म्हणजे लोकांक अडचण दिसताली. पूण आयज ट्रेनीन वचप लोकांक सन्मानान वतात. कारण वंदे भारत सारक्यो ट्रेन ज्यो आसा त्यो देशभरान सुरू जाल्या. नवे एअरपोर्ट्स जाल्यात. पयलीं 40 एअरपोर्ट्स आशिल्ले आयज देशभरा भितर 160च्या वयर एअरपोर्ट्स जे आसात हे सगळे देशभरा भितर जाल्ले पळयतात आमी. कालूच गोंयच्यान सोलापुराक कनेक्टिविटी जाली. म्हणजे कनेक्टिविटी सारके सुद्दां इश्यूज जे आसात हे सरकारान हेचो केअर जो आसा हो इतल्या वर्सां भितर घेतिल्लो आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. एक वकफ एमेंडमेंट बील आसतलें किंवा ह्या संबंधान आसतलें की जातूंतल्यान खरें म्हणजे एक डिस्पॅरिटी जी आशिल्ली ती डिस्पॅरिटी पयस करपाचो काम जें आसा हें सरकारान केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येतलें. आनी म्हणून फाटल्या ह्या 11 वर्सां भितर नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जें काम केलां हें काम एक निश्चितपणान म्हणजे जर तेजे 11 वर्सांत कितें 11 गजाली केल्यो हें तर आमी काडपाक शकता. फक्त 11 गजाली वो कांय पॅरामिटर्साच्या आदाराचेर आमी ठरोवपाक शकता. पूण त्याच बरोबर सुद्दां देशभरा भितर सगळ्या कडांनी कितें कितें डेव्हलपमेंट जो केला हो ह्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे सगळ्या जनते पर्यंत पावोवपाच्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे आमी देशभरा भितर भारतीय जनता पार्टीन हो कार्यक्रम सगळ्या कडांनी 11 साल विकसीत भारताचे अशा पद्दतीन खरें म्हणजे सगळ्या देशभरा भितर हो कार्यक्रम जो आसा तो लॉन्च केल्लो आसा. काल पणजे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची प्रेस जाली आयज हांगा जाता. फाल्यांच्यान आमी घराघरांनी वचून सगळ्या लोकांक मेळपाचें आसा, तेंचे पर्यंत ही मेसेज पावयतलें. कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळ्या कडांनी मिटिंगो जावपाच्यो आसात. त्याच बरोबर आमचे पार्टीचे
वेगवेगळ्या फोरमाचेर वेगवेगळे प्रोग्राम जावपाचे आसात आणि म्हणून ही मॅसेज आमकां सगळ्यांक फुडें व्हरपाक जाय. कारण एक फक्त सेलिब्रेशन ना जाल्यार सेलिब्रेशनांतल्यान खरें म्हणजे एक विचार घेवन फुडें वचपाचें काम जें आसा तें ह्या निमतान सारकें करपाक सोदता. आणि म्हणून पार्टी वेगवेगळे प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान हो सगळो 11 वर्सांचे कितें अचिवमेंट्स आसात ते सगळ्या लोकांच्या मुखार दवरपाक सोदता. आणि म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा की ज्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान हो सगळो सावथ गोंयच्या जनते पर्यंत आसत आनी गोंयच्या जनते पर्यंत आसत हो विशय पावोचो म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.